एसआयआर प्रक्रियेचेर न्यायालयांत वचपाची शिटकावणी काँग्रेसीचो वास्कोचो फुडारी नंदादीप राऊत हांणी दिल्या। भाजपा एसआयआरच्या नांवान पद्दतशीरपणान आनी वेंचीक थळाव्यांक त्रास दिता। जो मनीस हरकत उक्तायता तोच सुनावणेक हजर रावना, फक्त निरपराधी लोकांक त्रास करता असो राऊत हांणी आरोप केला। अर्डिक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक। 15 कॉल्स येयले, मोर दॅन 15 कॉल्स लोकांचे येयले। म्हाका म्हणूंक लागले हांगासर जो ARO बसला लोकांक सतयता। म्हाका विचारपाक सोदता हांव ते ARO तो बसला तो कोणाच्या कुस्तार बसला? हेका कोणी हांगा हाडून डायरेक्ट हें केला, बसयला काय कोणी कितें दिवन बसयला? हें कितें करता तो रॉंग करता। लोकांक त्रास करपाचो हांगासर म्हाका खंय तरी षड्यंत्र यूज करता। लोकां कडेन डॉक्युमेंट्स आसून लोकांक दुसरे डॉक्युमेंट्स हाड म्हणटा। एक डॉक्युमेंट्स पुरो तुका प्रूव करपाक तूं हांगासरलो म्हणून। SIR हो बरो प्रोसेस आसा, पूण जे भशेन SIRाक हांगा त्रास जाल्ला स्पेशली मुर्मुगांव तालुक्यान खंय तरी म्हाका दिसता हें सेटींग फूल सेटींग आनी लोकांक त्रास हेजेर लोकांनी चिंतपाक जाय। अमकेच लोकांक टार्गेट करून हांगासर खंय तरी हो SIR जाता आनी वॉर्ड नंबर 17तलो वॉर्ड नंबर 15 ऑब्जेक्शन हाडपाक शकता। ऑब्जेक्शन हाडूंक शकता जाल्यार तेका हाडून फुड्यान बसोवपाक जाय। आमचो रिक्वेस्ट इतलोच आसलेलो तेका की तेगणी बसपाक जाय म्हणून कंपल्शन बसपाकूच जाय, नाजाल्यार डायरेक्ट भायर BLO पावर्स दिया। BLO कित्याक अपॉयंट केल्या तुमी? गव्हर्मेंटाचे BLO कित्याक अपॉयंट केल्या? तांकां पावर्स दिया की अमको अमको मनीस येवंक नाजाल्यार भायर डायरेक्ट लोकांक कित्याक हांगा हाडून बसयतात? लोक आतां गव्हर्मेंट सर्वंट तेका तो हांगासर 2 वरां बसलेलो। एक रिटायर्ड बँक मॅनेजर आंगले म्हाजो फ्रेंड तो 2 वरां हांगा भायर बसलेलो आसा आनी तेका आजून भितर घेयनात। हें कितें चल्लां? म्हाका दिसता गव्हर्मेंट सारको हँड इन ग्लावज आसा। आनी इलेक्शन कमिशनराकूय हांव सांगूंक सोदता, आमी लास्ट टायमूय गेल्लेले आमच्या पार्टी चिफा वांगडा आमी इन रायटींग कंप्लेन दिल्लेली आसा की अशें अशें चल्लां, तरी सुद्दां तेजेर एक्शन। हांव तुषार नायक, काँग्रेस BLA वास्को। हो जो SIR चल्ला पळय आतां वास्को फूल गोंयांत ताका जाली 2 म्हयने चालू आसा। हितून आतां SIR म्हणल्यार क्लिन्सिंग ऑफ इलेक्शन रोल, म्हणल्यार जे लोक ना तेंचेर काडपाचे आनी एक क्लीन करून प्रोसेस करपाचो। आतां आयज आतां हो प्रोसेस जाल्लो आसा, अर्दे वाटेर पावलो आसा। हितून कितें जालें आतां कोणाचे डॉक्युमेंट आसलेले तांकां हियरींग आसलेली, लोकांनी ती हियरींग अटेंड करून आपल्याचे कितें डॉक्युमेंट्स आसा पळय ते सबमीट केलेले आसा। ते जावन मागीर एक टायम पिरियड आसलेलो जितून ऑब्जेक्शन रेज करपाक मेळटालें। आतां हांगा पयल्या वास्कोन जवळ जवळ 650 ऑब्जेक्शनां रेज केलेली आसा आनी ती खंय तरी अशी ऑब्जेक्शन रेज केलेली आसा पार्ट नंबर 17 ऑब्जेक्शन रेज केलेले आसा आनी तो ऑब्जेक्शन जो रेज करपी मनीस आसा पळय तो पार्ट नंबर 35 रावता। तो ताका वळखत ना, पूण हे खंयच्यान तरी पॉलिटिकली एकामेकाचेर खंय राग काडपाक कोण तरी ऑब्जेक्शन रेज करता। हांव म्हणटा वेल एंड गुड, ऑब्जेक्शन रेज करता तांकां परतून दोगांयकूय हियरींग काडटा। हियरींग काडून कितें जाता, ऑब्जेक्शन कोणाचेर काडलेलें आसा पळय तो येता एटेंड करता हियरींग, आपले डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करता। पूण कोण ऑब्जेक्टर आसा पळय तो हांगा एटेंड करना ना, तो म्हणटा आपल्याक खबर ना कोणें आपल्याचें नांव घातलां तें। आनी तेजेर केन्ना हांवें ARO आमचो आसा पळय दशरथ गावस आनी मामलेदार पंडीत तांकां तेजे कडेन हांव उलयलो। ते म्हणटा कितें जाणा तूं, आमी तांकां फक्त ऑब्जेक्शन तांकां नोटीस काडला म्हणटा, ते येवंक ना जाल्यार म्हणटा कांय करपाक शकना। आमी कितें जेन्युअन आसा तेंचेर काडचें आनी तांकां आपोवपाचें न्हू, तेंचेर कितें तरी जावंक जाय। हांगा पयलींच सादारण लोकांक त्रास जाल्लेलो आसा येवन परतून ते एटेंड जावपाक आनी परतून तेच्या भायर आनी परतून तांकां हियरींग काडटा आनी तांकां त्रास करता। ते लोक आपल्याचें काम धंदो सोडून हांगा ऑब्जेक्शनां आपल्याचें फुलफील करपाक कितें आपल्याचो वोटर लिस्टार आपूण नांव वाचपाक जाय म्हणून येता, पूण हे तांकां हेजेर मामलेदार आनी हो ARO कांयच एक्शन घेयना। हांव ज्वेलसी डायस ओके, हांव गोंयान आसतना पासून तेमी म्हाका आपयला हिंगा की हांव गोंयान ना म्हणून। टायम काडून येयलें हांव, काम बाम आसतना काम सोडून येयलें, येवन भितर गेलें तांकां विचारलें हांवें कितें जालें हें म्हणून। तो म्हणपाक लागलो ऑब्जेक्टर खंय आसा, तो म्हणपाक ऑब्जेक्टर ना, पूण तो कित्याक येवना? तो म्हाका सांगपाक लागलो तो येवपाक, आपूण तांकांय धाडला लेटर तुकाय धाडला, आमी आमचो टायम काडून दिता। इतली लोकांचो एकूच मनीस आख्खा फूल वाड्याक कंप्लेन घालता, 1-2 मनीस ताणें येवपाक जाय न्हू, कोण घालता ताणें येवपाक जाय। ओके येयलें, हांवें ताका डॉक्युमेंट दाखयलें, म्हाजें ओरिजिनल आधार कार्ड दाखयलें आनी पासपोर्ट दाखयली। तो म्हणटा म्हाका झेरॉक्स घेवन यो आनी हावस टॅक्स घेवन। हावस टॅक्स म्हाज्या नांवार ना पासून हांव कित्याक दिवं ताका हावस टॅक्स? जेन्ना हांव प्रेझंट जालां हिंगा, हांवें दाखयलां ताका म्हाजें डॉक्युमेंट ओरिजिनल, ताणें कित्याक एक्सेप्ट करूना? ते वयल्यान ते आमकां सांगता हें घेवन यो तें घेवन यो, बेश्टे फावट्यो लोक काम सोडून येता। इतले त्रास जाणा तूं, आयज यो फाल्यां यो करून। तो म्हाका सांगता हावस टॅक्स घेवन हांवें हावस टॅक्स हांव दिना म्हणून सांगता ताका, म्हाज्या नांवार ना म्हणून सांगता ताका हावस टॅक्स। तो म्हाका सांगपाक लागलो आधार कार्ड घेवन यो म्हणपाक लागलो।
म्हणल्यार आधार कार्ड दाखयता तुका ओरिजिनल लावन ना आमकां कॉपी जाय म्हणपा लागलो झेरॉक्स अशें करून ताणें एक आनी 2 लोकांक न्हू बाकी फूल लोकांक ताणें परतून धाडला होच लोकांक ताणें आयडी कार्डांक घेवन हावस टॅक्स घेवन लायटीची बिलां घेवन यो तो मनीस दाखयता तुका आधार कार्ड दाखयता पासपोर्ट दाखयता तांचे घेया न्हू तुमी डॉक्युमेंट्स दिला ते परतून कितें लोकांक सतावपाक जाय